सगळ्यांक पळून खुशाल काय भोगता औरोण्यांत रावून आयला आनी आयज म्हटले पिल्यांच्या गांवांत हांव येतो कित्याक थंयसर दोंगर आसात, झरी आसात, न्हंयो आसात, तोणी आसात, शेतां आसात. सो आयच्या दिसा कितें तरी दुसरें हांव पळयतलो ह्या गांवांत येवन अशें हांवें चिंतलें. पूण जेन्ना आमी पासोयेक वेताले हांव आमच्या व्हडें घेवन जायते आमकां प्लास्टीक दिसती पडला. आमच्या तारवटेक डोमडिका कांय सांगलें थोडे नुस्तें आमकां मेळटलें. तो म्हणूंक लागलो नुस्तें ना पूण तरी ट्राय करया. आमी ट्राय केलें, नुस्तें मेळना चडशें, पूण चडशें प्लास्टीकूच मेळटा. हेच पळोवन दूख दिसता. आयच्या दिसा म्हाका नुस्तें खावपाची बरी रूच आसली कित्याक इतल्या वर्सां हांव फकत मोव आनी तोडो हान येयलोलो आसलो. पूण तरी कितें तरी मेळटलें अशें हांव आस बाळगिता. पूण तरी तुमच्या गांवांत येवन खुशालकाय दिसता आनी ह्या गांवांत कितें कितें आसा, कितें कितें आयच्या दिसा घडटलें तें पळोवंक हांव पयलोच खुशाल जाता. आनी आमच्या बरोबर गांधी आसा, तसोच फ्रांसीस दी आसिसी आसा. तांचे बरोबर तुमचे बरोबर एक भोंवडी कशी करपाक आमची खुशालकाय. सगल्यांक देव बरें करूं. जेजूची वाट तयार करून देवान म्हाका धाडलो. मागणे उपास तपास करून औरोड्यांत हांव रावलो. सृश्टीच्या सुमतान जिवोन देवान हांव उबारलो. हांव तो सांचुआ बावती आस्कारी तुमचो. आमी तुमारी मना करुया. सगल्याक नोंदर मारात. आयज आमी पिलेंची भावा भयणां आमच्या गांवची स्वयंबान दिली देणी वो गिरेस्तकाय तुमच्या मुखार घेवन आयला. ती जावन आसा शेतां, दोंगर, तोळी, आगोर आनी जोरी. ही जावन आसा आमच्या सृश्टीची गिरेस्तकाय जी आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांबाळून दवरला. आमच्या सगल्यांचे जिवीत ह्या पांचूय वस्तूंनी गुंतलोलें आसा. आमच्या आदल्यांनी सांबाळलोली तशीच तांची परिस्थिती आतां ना. तर आयज ह्यो पांचूय आपले दूख तुमच्या मुखार घेवन आयल्या.